प्रितीच्या भावा भयणीनू, तुमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानात मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जोन एकल्याच्या इंतेसा पासून. अधिक करून मागुया जी आमची भावा भयणां पिडयेंत आसात, कश्टांत आसात, वळवळ्यांत आसात, तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी गरजेवंतांक देवाचो आदार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनू, हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवनाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जेवशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. प्रमाणीक मनशाचो रस्तो नीट. तूंच प्रमाणीक मनशाचो रस्तो नीट निवळ करताय. तुज्या निवाड्यांच्या रस्त्याचेर चलून सर्वेस्परा आमी तुका रावता. तुज्या नांवान अथरेकता म्हजो आत्मो. तुजो उगडास म्हज्या काळजाचो उल्हास. रातचो लेगून म्हजो आत्मो तुका शेता आनी म्हज्या हड्यांत म्हजें काळीज तुका सोदीत आसा. जशें प्रस्तूत जावच्या वेळार एक गर्भेस बायल कश्टवता आनी दुख्खींनी बोब मारता, तशें सर्वेस्परा आमी तुजे मुखार जाल्या. आमी गर्भेस जाल्या आनी बाळंतेराक पावलले परी आमी कश्टवतात. प्रितुमेक आमी तारणाचो आत्मो दिवंक ना देखून संवसारांत आनीक मनीस जल्मूंक नात. तुजी मेलली जिवंत जातली. तुजी नीत प्रितुमे वयर दिश्टी पडटली तेन्ना संवसारांतल्या मनशांक तुजें प्रामाणीकपण ओळखूंक मेळटलें. सोरेस्परा तूं आमकां शांती दिताय आनी आमची कामां तूं शांती पावयताय. सर्वेस्परा आखांतांत आमी तुका सोदता. आमचे हाल उपर्दे तुजी खास्त आमकां आनी तांची मडी उठयतली. सगळीं तुमी धुळींत रावतल्यानो उठात आनी खुशालकायेचे उल्हास सोडात. कित्याक तुजो दोव परजळीत जाला आनी जमीन आपल्या कोसव्यांतली मोडी नव्यान जल्मा हाडल्या. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. पूण तूं सर्वेस्परा सासनाक तगथाय. युगाच्या युगाक तुजें नांव उरता. उठ आनी सियोन शाराची दया कर. कित्याक काकळूत करचो वेळ पावलो. होच तो वेळ, कारण तुज्या चाकराक ताच्या चेऱ्यांचो उगडास पर्यान उमाळे हाडटा आनी तांचे धुळीचे लेगून चुरचुरे दिसतात. जबाब.
स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. जेन्ना सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दबाज्यान दिश्टी पडटलो, तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भक्ती करतली आनी पृथ्वीचे सगळे राजा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलेल्यांचे प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची बेपरवा करचो ना. जबाब: स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. जल्मुंची आसा ते नवे पिळकेन सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगाच्या युगांत ते सगळे बरयलेले आसून दी आपल्या उंच पवित्र ठिकाणा थावन सर्वेस्परान ओडव घालो. स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर ताणें दयाळ नदर घाली. कैद्यांचे रुदन ताणें आयकले आनी मरणाचे फर्मन पडतल्यांक ताणें सुटका दिली. जबाब: स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर सर्वेस्परान दयाळ नदर घाली. उद्गार: सर्वेस्पराक सय सय. कश्टवतल्यानो तुमी, भार व्हावयतल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगळी. हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 11 ओळी 28 ते 30. जेजून म्हणले, सगळी तुम्ही कश्ट करतात आनी ओजाच्या भारा खाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो, आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजे जू सोंपे आनी हळू म्हजे ओजे. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आमचो देव काकुत्सार बाप जावन आसा आनी जेजू जावन आसा ताची प्रतिमा, जो आमकां जोनेकल्याक आपणाशी आपयता. म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. मोगा भाव भयणींनो, आमच्या दिसपाटी जिवितांत आमकां जायते कश्ट, दूख, संकट आसात, पिडा रोग आसा, गैरसमज आनी जायते आसा आमच्या जिवितांत जे आमकां असमाधान फावो करता. आयज जेजू आमकां जोनेकल्याक आपयता विस्वासान. जो कोण ताच्याशी गेलो तांणी ताचो मोग आनी काकूळट अणभवली. जावं समारेतेन आसतरी, परदवान सापडलेली आसतरी, झाकियोस, माथेव आनी जायती जाणां अशीं उदाहरणां आसात. आयज तेच आमच्या काळजान मनान धरून आमी सोम्याशी वचोया आनी आमकांय सोमी समाधान करतलो. आमेन. Sukari
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेश्वर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपाटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजे शासनाच्या शासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक मोनले. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासनांक तोखतात तसलो फळ आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणूनो, देव बरो दीस तुमकां. तुझ्या गपान माये आमकां मार्ग दवर. तुझ्या गपान माये आमकां मार्ग दवर. भुरगीं तोनी जाणटी सगलो विस्वास दवरून एका तळ्यान माये उलो माता प्रार्थून. तुझ्या गपान माये आमकां मार्ग दवर. तुझ्या